क्रिप्टोकरन्सी केसीत आशुतोष नायकाचेर कंपनीचो दुसरो वांगडी मिहीर आक्षेकरान फटीची केस केल्या। खरें तर हातूंत कंपनीचो प्रमोटर मिहीर आक्षेकराची चवकशी जावपाक जाय, वैभव वांयगणकरान मागला। क्रिप्टो आणि फॉरेक्स करन्सी केसीत आशुतोष नायकाक अटक केलो। मिहीर आक्षेकरान आशुतोष नायकाचेर फटीची केस तयार करून ताका कोर्टात खेचलो। आता दोगूय कंपनीचे प्रमोटर। मिहीर आक्षेकरान लोकांचे पैसे भरले ना, पैसे स्वता खातीरच वापरले। आता आयकपाक येता तो राजकारणात देवपाची तयारी करता। हे फटवणुकींतल्यान सुटपाची ही पळवाट बळीचो बकरो आशुतोष नायकाक करूंक सोदतात, वैभव वांयगणकार म्हणटा। ही केस आसा ही रिगार्डिंग क्रिप्टो करन्सी केस, जेतून एक आशुतोष नायक म्हणून अक्युजाक अरेस्ट केल्लो। ताच्या बरोबर बाकीचे खूब अक्यूज आसा आनी ताजो जो कंप्लेनर आसा जो कोर्टान, जाचें नांव आसा मिहीर आक्षेकर आनी अदर्स, हांच्यांनी तेजेर फेक एलिगेशन्स घालून केस तयार केली आनी ती कोर्टान घातली। बेजिकली आशुतोष नायक हो एक प्रमोटर, ताच्या बरोबर मिहीर आक्षेकर होय एक प्रमोटर जो इन्वेस्टमेंट्स घेता लोकां कडल्यान आनी कंपनीत जमा करता हें करपाक। सो जालां कितें की आशुतोष नायकान सगळे इन्वेस्टरांचे पयशे घेवन कंपनीच्या एकाउंटान घातला, जे कोर्टा कडेन सादर केला, ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशनाक सपोर्ट केला आनी सगळें तेणें सबमीट केला इन द पुलीस स्टेशन फॉर द इन्वेस्टिगेशन। बट हो जो मिहीर आक्षेकर आनी बाकीचे जे पार्टनर्स आसा, तांची नांवां हांव तुमकां आतां सांगता। तांची नांवां आसा वड्डे किशन, मिहीर आक्षेकर सगळ्यांत पयलो, किशन धावस्कर, राहुल गुंजीकर आनी चंद्रशेखर वड्डे हेंच्यांनी कितें केल्या आनी मेन जो आसा तो मिहीर आक्षेकर हेंच्यांनी लोकांचे पयशे घेवन स्वता खातीर यूज केल्या। तेंच्यांनी 4-4, 5-5 व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेतल्या, सिंधुदुर्गान व्हडले व्हडले प्लॉट्स घेतल्या आनी हो मिहीर आक्षेकर ऑलरेडी रियल इस्टेटीन आसा। ताणें ऑलरेडी लोकां कडल्यान प्लॉटां दाखोवन दाखोवन पयशे उखल्ल्या। अशें कळून येता की तो आतां येता त्या इलेक्शनाक आम आदमी पार्टीची टिकेटीर परवरीन बसपाचो आसा आनी ह्या टिकेटीचेर तो बसपाक आतांच ताणें पॉलिटिक्स चालू केला आनी तो स्वता कंप्लेनंट जाला कित्याक की ताणें लोकांचे पयशे खाल्ले आनी हें कोणाक कळपाक जायना म्हणून तो आपली सायड वाचोवपाक आशुतोषाक बली का बकरा केला। एक्चुली आशुतोशा बरोबर आनीकूय 10-12 प्रमोटर आसा। ही जी नांवां तुमकां सांगली ते प्रमोटर आसा तेज्या बरोबर। जेन्ना ते एकाच पुला वयल्यान वयताले आनी जेन्ना पूल कोसळ्ळो तेन्ना आशुतोशाक बली का बकरा म्हणले आनी तेजेर ते सगळे घातले। मिहीर आक्षेकर हे फॉरेक्स घोटाळ्यांतलो पळय तेज्या बरोबर फोटो आसा, हो दुसरो फोटो ताजो। हे अशे कितलेशे फोटो आसा, हे तांचे आसा आनी तांचे तितलेच इन्वॉल्वमेंट आसा। फक्त एकूच सांगपाक सोदता की भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। कॅथलिकाच्या सिमेट्रीचेर बरयल्लें आसा, आज हांव फाल्यां तूं, तुका हें भोगतलें, देव तुका केन्नाच सोडचो ना। तुवें आशुतोशाक पळय इतले त्रासान उडयला, देव तुका केन्नाच सोडचो ना, तुका हें भोगचेंच पडटलें। हांव इन्वेस्टिगेशन एजन्सीक मागता की हे मिहीर आक्षेकर आनी बाकीची जी नांवां घेतल्या हेंचेरूय इन्वेस्टिगेशन करचें, तेंचे अकाउंट चॅक करचे, खंय जागे घेतल्या, कितें ते पळयचे आनी बाकी तेंचेर एक्शन घेवची। केन्ना अरेस्ट जालो ताका 6 तारखेक अरेस्ट जाल्लो, आतां पर्यंत तो रिमांडान आसा। सो हेज्या फुडें कितें कोर्ट डिसायड करतले।